दिसपट्टे तारीखोपर्यंत जेजू ख्रिस्ताच्या नावान येवकार. ऑगस्टाची 19 तारीख 2024. आदाव आणि एवेचे दोळे उक्ते झाले. उत्पत्तीचे पुस्तक 23:3-7. त्यांना तांचे दोगांचे दोळे उक्ते झाले आणि आपूण विंगली आसात म्हूण तांकां गमलें. त्या पासत तांणी अंजिराची झाडाची पानां शिवलीं आनी आपल्याक आंगोस्त्रां केलीं. जेन्ना बार्तिमेवाचे दोळे उक्ते जाले पळय ताणें जेजू क्रिस्ताक पळयलो आनी तो कितलो खुशाल बरीत जालो ताणें मोहिमेच्या राजाक पळयलो म्हणून. पूण जेन्ना आदाम आनी एवेन तांचे दोळे उक्ते जाले पळय ताणें आपल्याक पळयली आनी कशी विंगली आसा पळय ती आनी आपल्याक एका आंगोस्त्रांची एका गरज म्हणून तांकां तेंच्यांनी पळयलें. ताणें कितें पळयलें? पातकाचे परिणाम आनीक पळय कशी पळय तांकां देवान आतां सोडून दिली आनीक ताणें पळयलें देवाची मोहीम तांचे कडल्यान काडून व्हेली म्हणून. आनी ती पळयतात पळय आतां तें पातक, शिराप आनी मरण सरभोंवतणी. कितलें बरें जावचें जरी तर दर एकल्याचे आत्मीक ओ मनाचे दोळे पळय उक्ते जाल्ले जाल्यार तांकां तेंचे पातकाचे परिणामाचे दिश्टी पडपाचें आनीक ती दुखांनी आपल्याच्या पातका पासत रडपाची. रोमकारांक बरयल्ली चीट 3:23. खरेंच सगळीं पातकी जाली आनीक आपले मोहिमेंत वांटो घेवंक जें देवान मनशाक निर्मिल्लें तें तांकां चुकलें. आनी एजिकलाच्या पुस्तकान 18:18-20 म्हणटा, जो आत्मो पातक करता तो मोत्ता. पातकी मोत्ता पळय तेन्ना आपल्याचें पळय आत्म्याचें विंगलेपण तो पळयता तेन्ना ताजो आत्मो ताका सोडून वयता पळय तेन्ना. आनीक एक भक्त एक भावार्थी तो मोता तेन्ना जाल्यार तो आपल्याचें आंगोस्त्र जे तारुणेचें आनी प्रमाणीकपणाचें आनीक स्तुती आनीक वाखाणणीचें जें देवान ताका दिलां पळय तें तो पळयता. देवाचें उतर इजायास पुस्तक 20:60-1-10 अशें म्हणटा, सोरेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगडटां, म्हज्या देवा सोबे म्हजो आत्मो संतोश्ता. फुलांच्या जेल्यान नेटोयल्या एका न्हवऱ्या परी रोता ओकल्या अलंकारांनी शिंगारलेले एके ओकले भाशेन तारुणेचे वस्त्रांनी ताणें म्हाका न्हेसयली आनीक दोयेलाच्या नितीवंतपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुठलायली. ते अंजिराची पळय ती पानां आदाम आनी एवेन आपल्याक शिवलीं पळय ती ते आपल्याचें प्रमाणीकपण हें दाखोवन दिता. जेन्ना आपल्याचें प्रमाणीकपण मनीस काडून उडयता पळय तेन्ना सुर्गीची जी आंगोस्त्रां आसा पळय तो सर्वेस्पर दिता. आनी त्या पासत आमी पळयता बार्तोमेव जेन्ना पळय तो जेजूशी येता पळय तेन्ना आपल्याचें भायलें आंगोस्त्र तो काडून उडयता. ताणें आपल्याच्या भितरूच ताणें म्हटलें आसतलें म्हाका गरज पळय ती सुर्गीच्या पळय आंगोस्त्रांची आनीक ह्या संवसारान म्हाका संवसाराच्या बापायन दिला पळय ती म्हाका गरज ना. ह्या परंपरान दिल्या पळय ते आंगोस्त्राची गरज म्हाका ना. आनीक आपस्वार्थीची पळय ती आपल्याच्या स्वार्थाचे प्रमाणे आसा जर म्हाका दिला पळय ते आदावान दिल्लीं आसा पळय ते आंगोस्त्राची गरज म्हाका ना. आमकां पळयचें बरें आसा पळय तें आंगोस्त्र नितोळ आनी चुकचुकीत आनी प्रमाणीकपण जे भावार्थांचें आंगोस्त्र जावन आसा. प्रकाशनाचें पुस्तक 19:8. आनीक तें आंगोस्त्र भांगारान गुंथलेलें अशें म्हटलेलें आसा. स्तोत्र 40:5-13 आनी ताका जायते रंग आसा. स्तोत्र 40:5-14. आनीक असल्या आंगोस्त्राची आमच्या काळजांत भितर एक आवंडो आसूंक जाय आनी सर्वेस्पर तुका ते जरूर दितलो. जेन्ना आदाम आनी एवेचे दोळे उक्ते जाले पळय सर्वेस्परान तांकां थोड्या वेळाक उत्ता पळय ते जनवरांचे जी कात काडून पळय तांकां चामड्याचें एक आंगोस्त्र केलें कित्याक तांकां गरज आसलेली. पूण तें आमकां एक सावळी कशी फुडाराक आमकां तारुणेचें पळय जें आंगोस्त्राची गरज म्हणून तें दाखयता. आमी स्वर्गार वयता आसतना आमकां हें चामड्याचें आंगोस्त्राची गरज आसची ना. आमकां मोहिमेची आंगोस्त्रां जीं
सर्वेस्पोरानूच जेजू क्रिस्तान आपल्यान घातलेली पळय ती आमकां फावो जाता. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी तुमची हांगोसतरां मोहिमेन बोललेली ही तुमचे आवडे जावं दी. नियाळ करात मातेव 26:30. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड हें जिनसां देव न्हेसयता तांकां अशें देव न्हेसयता जाल्यार त्या कितलो अदीक तुमकां तो न्हेसयचो ना. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 103 आनी 104. सांजचें वाचप पयले करून कांय बरे चीट 2. सुरेश पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद.